सांजे 7:30 सुमार म्हणल्यार म्हाका म्हाज्या एका वोटराचो कायतान म्हणून तेजो फोन येयलो. फटाफट खूब जाणांचे फोन येयलो, लिनूचे, मागीर तो मार्कुसाचो, खूब जाणांचे फोन येयलो आनी हांव मातसो थंयसर पयस आसलो. हांव त्या टायमार त्या जाग्यार पावोंक ना, कित्याक म्हाका पावता म्हणसर लेट जातलो आसलो. हांव पावता म्हणसर ताका एम्बुलन्सान येलो. मातशें तेज्या तोंडाक लागला आनी कानाक लागलेलें तेच्या. एक्झॅक्ट जालें कितें एक्सिडंट, कसो कितें? आतां हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, पूण सांगता ते हिसपान हांवें ते जेईक 2 दीस पयलीं सांगलेलें, बाबा तो व्हडो मारता खरो, तुमी मातशें फेन्सींग करा. अशें न्हू, तेणें फेन्सींग केल्लें, पूण तेणें ती रिफ्लेक्टीव टेप आहा ती घालूंक नासली. म्हणून म्हाका दिसता तेणें हिचर तरी तो व्हण्यान पडलो. तो मागच्या सायडीन वयतालो बरोबर आनी तो डायरेक्ट फोंड्यान पडलो. हय. आनी आतां सद्या थंय हे कशें सगळो. मागीर हांवें राती तेच्या तो मिलीन म्हणून आहा ताका फोन केलो. मागीर ते जेईन म्हाका परतून फोन केलो. हांवें सांगलें बाबा ते कितें करता तें मातशें बेगीनूच करा. आतां पावसाचे दिसूय लागीं पावलेले आहात आनी लोक फाल्यां आनी कोण कोण पडत जाल्यार मागीर अशें न्हू की आमी वॉर्ड मेंबर आनी आमी उगी ना म्हणून. केन्नाच हांगर कितें जालें जांग व्हडो पडलो हांव पयलो जेई पयलो फोन मारता. हांव कोणाचेर अगेन्स्ट कंप्लेन करिना, पूण कितें आहा तेणें जे रिफ्लेक्टीव टेप मारची तर आयज पासून तर मारूंक ना तेंच्या जाल्यार हांव व्हरोन सांजे मारता. तुमी हावजींग बोर्डान पळया, 3 पोलांचेर झाडांचेर पळया, सगळ्याक टेपी हांवें मारल्या. हावजींग बोर्डान सांगता वयता डेंजरस इलेक्ट्रिसिटी पोलांचेर पळया, तुमी झाडांचेर पळया, वयल्या ते बॅरिकेड्सांचेर पळया, सगळ्याक हांवें टेपी मारलेली आहा. आतां WRDचें काम आसा समज ते मारतले म्हणून आमी रावले. तेंच्यांनी हें फेन्सींग केलेलें ना न्हू, पूण ते रिफ्लेक्टीव टेप घालूंक ना म्हणून तो बाबडो भुरगो हे तर पडलो. लाकीली ताका चड कांय जावंक ना म्हणून बरें. कानाक मार लागला तेच्या आनी मातशें दोळ्याक फाटल्यान लागला तेच्या. शिवोलचो भुरगो तो भुरगो शिवोलचो हो शेला हे रावता तो अशें म्हणून म्हाका खबर केवल्या. सारकेंच म्हाका आतां डिटेल ना.